परिसरातील म्हणजे स्वागत करता मिडियाचे हांव गोमंतक पंडित समाजाचो अध्यक्ष देवानंद नाईक तशेंच आमचे माजी अध्यक्ष अशोक नाईक आनी आमचे जनरल सेक्रेटरी गोमंतक भंडारी समाजाचे किशोर नाईक, आमचे ट्रेजरर मंगलदास नाईक, जॉइंट ट्रेजरर अवधूत नाईक, आमचे जॉइंट सेक्रेटरी रुपेश नाईक, आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर वासुदेव विटीकर, आमचे दिलीप नाईक, तशेंच आमचे प्रकाश कलंगुटकर एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आनी कृष्णानंद चोपडेकर आनी आमची महिला सेंट्रल कमिटीची उपाध्यक्ष ट्रेजरर सुमती चोपडेकर. आयज प्रेस घेवपाचे मुद्दो आमचो असो आसा की काल जे पद्दतीन जे प्रेस घेतले आनी कमिटी जी डिक्लेअर केली उपेंद्र गांवकाराच्या अध्यक्षा खाली, पयले सुवातेर उपेंद्र गांवकाराक आमी समाजांच्यान डिबार केला, म्हणजे समाजाचे तेजे रोलाचेच नांव काडून उडयलां आनी ताका डिबार केला. कित्याक तेणी समाजाक 2018च्या इलेक्शनाक 683 नांवां घातलेली. ते 683 नांवांचेर तेणी एकाउंटाचेर एकूय पयसो घालूंक ना, तशेंच इलेक्शनाचो खर्चाचो हिशोब दिवंक नासलो. म्हणून ताका आमी समाजाचो आमच्या लिस्टाचें नांव आनी ताका समाजाच्यान डिबार केला. आनी काल तो आपूण समाजाचो अध्यक्ष म्हणून जे पद्दतीन पळय काल तेणी डिक्लेअर केला आपूण आनी तेच्या बरोबरची जी बाकीची कमिटी आहा पळय, हो समाज 100 वर्सां पयलीं स्थापन केल्लो आमचो बाबला मोर्तो नायक म्हणटा पळय तेणी आपल्या घरान आयज 112 वर्सां जालीं ह्या समाजाक. आनी त्या टायमाचेर तेणी अशी घटना तयार केल्ली की जो जो व्यक्ती आमच्या समाजाचे विरोध वयता ताका समाजाच्यान काडून उडोवपाचो. आनी तीच घटना आयज परंपरा ते घटनेचे आमी फुडें घेवन गेल्ले आहा. हे कित्याक सांगता, हो उपेंद्र गांवकार 18 वर्सां ह्या समाजान काम केलां. हांगासर एक खुर्चेर बसून गेलो तो 18 वर्सां. आतां तो म्हणटा कितें की केशी चलता. आमी हेणी 11 ऑगस्टाक हेणी एक जनरल बॉडी आपयल्ली खंय सनग्रेजान फोण्या. ते जनरल बॉडीक आमी चॅलेंज केली आनी थंय इंजेक्शन हाडलें. आनी इंजेक्शन हाडून जातकूच मागीर आमी जिखले, आमी इलेक्शनाक गेले, सगळे इलेक्शन बीन बरोबर सगळे जाले. हय. आनी मागीर उपेंद्र गांवकार अपिलाक गेलो डिस्ट्रिक्ट कोर्टान. आनी अपिलाक वयता आसतना तेणी 2-4 म्हयने पयले तेजें कांय जायना, ताका कळ्ळें. मागीर तेणी केस विड्रॉ केली आनी तेजो लॉयर आसलो, बरो सिनियर लॉयर आसलो आमचो कालूस पेरेर तेजो लॉयर आसलो. तो हरशी एक्स एजी बरो लॉयर आसलो तेजो. पूण तेणी विड्रॉ कित्याक केली की ताका लज जावपाची म्हणून तेणी विड्रॉ केली. सांगपाचो उद्देश म्हणजे कित्याक की आतां तो म्हणटा की आमी समाजाचें कांयच फुडें वचना म्हणून तेजे कडेन खंय लोक येता हें फुडें व्हरपाक. हांव तुका बाई हे दिसा एक गोश्ट सांगता. आमी सेन्सस करपाक लागून होच उपेंद्रान जनरल सेक्रेटरी आसतना कितलेशेच बूक छापले, फॉर्मां हांगा पडलेलीं आहा, लाखांनी पयशे खर्च केलो. पूण जनरल सेक्रेटरी तो आसतना तेणी इतलीं वर्सां समाजान 18 वर्सां काडलीं आनी आमी मेंबर म्हणून तेज्या अंडर काम केलें. पूण त्या टायमांनी छापलेले आहा, एकलो तयार जालो ना तेज्या वांगडा सेन्सस करपाक. एकलोय भुरगो तयार जालो ना. कित्याक ताका उमेद आसली करपाची आनी अध्यक्ष आसलो तेन्ना अनिल ओबलो. म्हणजे अशी ह्या व्यक्तीची गत आहा. आनी हो आमकां कमी लेखपाक लागून तेजे कडेन खंय लोक येता. आमी सबंद गोंयान सगळ्यो कमिटी काडल्यो, महिला कमिटी काडल्या, आतां युथाची कमिटी आहा ती आमी काडपाची आहा. आनी एक तो म्हणटा कितें की आपूण कास्ट सर्टिफिकेट जी आहा ती आपूण इश्यू करता आनी ऑलरेडी करता आनी आपूण दितलो. हांव आमच्या सबंद गोंयच्या बांदवांक आनी भगिनींक आमच्या सांगूंक सोदता, भावांक, उपेंद्र गांवकार जर आमच्या ह्या रजिस्ट्रेशनाच्या नंबराचेर डुप्लिकेट सर्टिफिकेट जर छापून सायन मारून जर सर्टिफिकेट दीत जाल्यार हे लोकांक त्रास जातले.
कारण आमी ऑब्जेक्ट करतले ते एज्युकेशनान क्षेत्रान आसूं जावं ते सर्विसेक आसूं आमी ऑब्जेक्ट करतले कारण आमी कमिटी निवडून येयल्या आनी निवडून येवन आमकां डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारान मान्यता दिल्या की म्हणून सर्टिफाय केल्या आनी ही सर्टिफाय तो म्हणटा की अध्यक्षानूच बरोवन दिले आनी अध्यक्षानूच दिवचे पडटा सर्टिफाय कॉपी मागता आसतना आनी डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारान मान्यता दिल्या नोव्हेंबर 24 to 29 म्हणजे आमी कमिटी जी आहा ती एक्सेप्ट केल्या. आतां दुसरी गोष्ट तो म्हणटा की केसी चलता डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारान केस चलता अनीश बोकाल आनी यतीश मांद्रेकारान घातल्या केसी कोणी घालूंक शकता चॅलेंज केला इलेक्शन तशेंच हायकोर्टान आनी एक केस घातली ती आमी जिखली आमी पयशे खाल्ल्या हें केला म्हटल्यार ती केस घातली ती केस आमी जिखल्या म्हणजे अशें हे लोकांची दिशाभूल करतात. तेन्ना हांव आमच्या समाजाक सांगूंक सोदता हेजे कडल्यान ओबीसी सर्टिफिकेट म्हणटा ती घेत आनी आमचो रजिस्ट्रेशन नंबर घालून कित्याक सिग्नेचरी म्हणटा ती जनरल सेक्रेटरी आमचो किशोर नायक आसतलो आनी हांव देवानंद नायक आसतलो आमचे जर अध्यक्ष आमचे सिग्नेचर जर दोगां भितरले एकले आसत जाल्यारच सर्टिफिकेट तुमी घेवन वचपाचें खंय तेंची जर सर्टिफिकेट घेता आमचो नंबर घालून जाल्यार आमी ऑब्जेक्शन हाडटले ते मागीर तांकां सर्विसेक त्रास जातले एडमिशनाक त्रास जातले हे आमच्याच भुरग्यांक जातले हे तेंच्यांनी जाणीवपूर्वक लक्षांत दवरपाक जाय आमच्या समाजान. कित्याक हांव सांगता कित्याक हे लोक दिशाभूल करता. आतां सेन्ससाचो जो विशय आहा हो आमी मे म्हयन्यान आमची जनरल बॉडी आहा नाल्यार मे म्हयन्याच्या एंडाक जातली नाल्यार फर्स्ट वीक ऑफ जून जातली आनी हो व्हडलो विशय आहा कारण कितें एकूच घटक आमचो ना भंडारी समाज हितून 19 जाती आहा आनी हो समाजाचो विशय जो आहा आमी सेन्ससाचो तो जनरल बॉडीन घालतले. अशें जावपाक जायना आमी गेले मेमोरंडम दिलो समाजाक लागून म्हणजे जनरल बॉडी भोवसंख्येन लोकांक येवनी आनी ते आमी रेजोल्युशन घेवन लोकांचे सगळे डिसिजन घेवन लोकांचे कितें व्ह्यूज आहा ते घेवन आमी सरकारा दरबारान वयतले आनी आमी ते सेन्सस मागतले कित्याक आमकांय कळटा सेन्सस जावपाक जाय पूण अशें न्हू कितें केलें आनी केलें असल्यो गजाली हे पद्दतीचे आमी करचे ना. आमी कितें आहा ते कायद्यान करतले आनी कायद्या प्रमाणेच आमी वयतले. आयज ते आमचेर आरोप करता हे जाले म्हणून लोक आपल्या कडेन येता. आतां पयशे जे भरपाचे आहात तेच अजून तेणी भरूंक ना हांगासर अजून समाजाक दिवंक ना कोणी उपेद्राक म्हणून ताका भायर उडयला. कितें विचारपाचें आहा तुमकां विचारा. आनी एक मुद्दो असो आहा की मेडिकलाच्या बाबतींत जे आमी कितें केल्लें ते आमचो एडवायजरी कमिटीचो चेअरमॅन अशोक नायक सांगतलो कित्याक ती मेडिकलाच्या बाबतींत पयलीं सांग ताका डिबार्ट कसले पयशे भरूंक कितले पयशे तेणी 683 मेंबर केल्या आनी प्लस तेणी इलेक्शन फंड म्हणून पयशे काडलेले 9 लाख रुपया काडलेले तितूनचे पयशाचो हिशोब दिवंक ना ताका रितसर आमी लेटरां दिल्या आनी हे 683 मेंबराचे तेणी मेंबर केल्या तेचे कितले 2018 ते 735 3.5 लाख रुपया 3.5 लाख आनी कितें जाता 3.5 लाख आणि 9 लाख हे हिशोबूच दिवंक ना तेणी ऑफिशियली आमचे कडेन रेकॉर्ड आहा मिनिट्स ऑफ बुकान म्हणजे हे पद्दतीन तेणी पयशे केला हय आनी तो सांगता की आमकां मानूकूच तयार ना म्हणटा समाज म्हणून. अरे बाबा आमकां ऑलरेडी हांगा मान्यता दिल्ली आहा. हे पळय आतांच हांव समाजाचें नांव घेयना आतांच एक समाज निवडून येयल्लो सुप्रीम कोर्टाक ते सुप्रीम कोर्ट पर्यंत गेले 4-5 दीस जाले ते निवडून येयले तेंच्या फावरार ऑर्डर जाली सुप्रीम कोर्टान. ऑर्डरी केसी घालपाक सगळे आसता पूण ताका कायदो आहा न्हू सुप्रीम कोर्ट पासून वयता न्हू केसी घालपाक कितें जाला केसी घालूंक कोणूय घालूंक शकता आनी जे कोण केस घातल्या पळय न्हू ते एडवोकेटूच आहा दोगूय एक अनीश बकाल आनी दुसरो यतीश मांद्रेकार. हे उपेद्राच्यो ह्यो ज्यो कितें भानगडी आहा हेका लागून हे सगळे ज्यो गोश्टी आहा ह्यो आमी वेवस्थीत करता आनी आमचे दुसरो मुद्दो कालचो आशिल्लो तो 27% जे रिजर्वेशन आहा तितूंतले फक्त भंडारी समाजाक 20% आरक्षण मेळपाक जाय अशें तेंच्यांनी काल म्हणलें. पळय ते जे कितें आरक्षण मेळटा न्हू त्या बद्दल आमकां कांय प्रॉब्लेम ना आमी म्हणटा 20 कित्याक 30 मेळचे तो प्रश्न ना पूण जे कितें सरकार दिवंक शकता न्हू तेच सरकार दितले न्हू. आमी बरें मागतले मागपाक सोंपें न्हू मागपाक कितें जालां समाजा खातीर मागूंकूच जाय न्हू आनी समाजाचें हित पळोवन मागपाचें पूण सरकारान कितलें दिवप हें ना दिवप तें सरकाराचेर अवलंबून आहा न्हू. उपेंद्र केन्ना डिबार्ट केला तुमी उपेंद्राक दिबार केला आतां जाली आमकां 5 वर्सां जाली.
म्हणजे तेंची टेन्युअरान हय हय तेजे तेन्ना हांव उपाध्यक्ष आसलो तो अध्यक्ष आसलो. पण 9 लाख तुमच्या फंडांतल्यान घेतलेले म्हणटा. फंडाच्यान तोच विड्रॉल करतालो न्हू तेजेच कडेन सगळे आसले न्हू. तेजो हिशोब कितें? आयज पासून दिवंक ना आनी ताका लेटरां सुद्दां धाडलेलीं आहा. पुलीस सुद्दां कंप्लेन केल्ली आहा. खंय गेला पोलीस कंप्लेंट? पणजे पुलीस कंप्लेन केल्या. आतां आमी ती कोर्टाच्या मार्फत हें करता. आमी आतां रेझोल्युशन घेतलां आमच्या एक्झिक्युटीव कमिटीक ते दिसा की कोर्टांच्या मार्फत तेजेर एफआयआर लॉन्च करप म्हणजे एफआयआर रजिस्टर करपाक कोर्टाच्या मार्फत आमी हें करपाचें आहा. कित्याक पुलिसांन घालून आतां 4-5 वर्सां जालीं कांयच ते खबर करिना. म्हणटा आतां आमी एक्झिक्युटीव कमिटीक डिसिजन घेतलां की जे आमी कोणी कंप्लेन केल्या तेजेर तितले आमी कोर्टाच्या मार्फत कोर्टाच्यान न्याय घेवपाचो आनी फुडली कारवाय करप. कित्याक पुलीस रजिस्टर करना आमचेर केस घातली अननेसेसरी. आमी अशें खाल्ला तशें खाल्ला. आमी हायकोर्टान जिखले केसूच भायर उडयली. म्हणजे ह्यो गोश्टी आतां फुडल्यो ज्यो गरजी आहा मेडिकलाच्या बाबतींत एक आमी मेडिकलाक लागून जायत्यो गोश्टी फुडें घेवन गेल्ले रिजर्वेशनाक लागून ते आमचे तुका माझे अध्यक्ष सांगतले कितें. धन्यवाद अध्यक्ष. तुम्ही जाणा आसतले 2018 ते 24 पासून ही आमची कमिटी आशिल्ली आनी त्या वेळाचेर आमी खूब रिफॉर्म्स हाडले. खूब तरेच्यो नव्यो स्किमी सरकाराच्यो लोकां पासून पावोवपाची केल्यो. मध्यंतरीत ह्या समाजान सगळी बेगोनशाही चलताली. कोणी सर्टिफिकेट इश्यू करताले. समाज सर्टिफिकेट जी आसा महाराष्ट्रांतले कर्नाटकाच्या लोकांक हे सर्टिफिकेट तेणी इश्यू केल्ली ह्याच लोकांनी आतांच्या जी कमिटी केली तेणी. आनी थंय बंदी हाडपाक लागून आमी त्या वेळाचेर जो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आशिल्लो की आतां जे सांगलां त्या प्रमाणे की जे ही कमिटी निवडून येयल्ली आहा हे कमिटीचो सेक्रेटरी को ट्रेजरर सेक्रेटरी जो आशिल्लो तो आशिल्लो आमचो पणजीकार फकरू पणजीकार आनी अध्यक्ष हांव आशिल्लो. ही स्पेसिफीक सिग्नेचर आसात जाल्यार डेप्टी कलेक्टरान ते सर्टिफिकेट पास करपाचें. तें जातकच तें सगळें तेंगेले धंदो आशिल्लो तो बंद जालो. मेळटा तांकां हे सर्टिफिकेटी गाड्यांनी इश्यू करताले आनी तेंच करपाक लागून आतां तेणी ही परत एक कमिटी काडल्या. तुमकां खबर आसतली हेजे पयलीं समाज स्वतंत्र जाल्या नंतर पासून कितल्योच तरी अश्यो संस्था भितर जाल्यो आमच्यान आनी त्यो काही तेंपार जाल्यो. आतां हें इलेक्शन आहा 2027 इलेक्शन लक्षांत धरून हो सगळो कार्यभाग चालू आसा. तेका ह्या लोकांक समाजाचें कांय हित ना आवडना. जर तशें आशिल्लें सेन्सस करपाक इतलीं वर्सां तुमी कित्याक रावले. 2011 सरकारान सेन्सस केल्लें तें सेन्सस इम्प्लिमेंट करपा लागून तुमी कितें हातभार लायलो कितें काम केलें. तुमी तेन्ना आमदार आशिल्ले तुमी तेन्ना मिनिस्टर आशिल्ले त्या वेळाचेर कित्याक जालें ना. म्हणजेच तुमकां थंय ते समाजाचें हित पळोवपाचें ना. तुमकां पळोवपाचें तुमचें स्वताचें हित आमकां फुडें कशें मेळटलें बेनिफीट कितें आमी करूंक शकतले. रोस्टर जालो ना अजून पसून सरकारान आमी सरकारा कडेन मागता की 100% रोस्टर बेज रिजर्वेशन आमच्या समाजाक मेळचें ओबीसी. आतां आमकां रिजर्वेशन दिलें तें कशें रगत तपासपाचें जावं आमचे ती सकल कमीचे जे हे आसा ती क्रायटेरिया मेडिकलाक तांकां दिल्या. पूण ऑपरेशन करपाचें किंवा ऑर्थोपॅडीक म्हणा किंवा आय स्पेशलिस्ट स्कीन स्पेशलिस्ट हें ते दिनात. तेन्ना सरकारा कडेन आमी मागणा आनी मागतले हेचे पयलीं मागलेलें आसा की 100% पॉयंट रोस्टर बेज पळय रिजर्वेशन आहा तें आमकां ओबीसीक दिवचें. आनी आमकां 3500 पोस्ट आसा ओबीसीक ते जाता तितले बेगीन सरकारान हे ओबीसीक ते दिवचे की आतां ते रिजर्व दवरलेले आसा ओबीसीक लागून. पूण हे सरकारा कडेन आमी मागणी करतले. आनी हें जें पळय कितें चल्लां आतां तें आमचे भितर खंय तरी फूट घालची हेचो हो एक भाग आसा. आमी सक्षम आसा. आमी ही कमिटी जी आसा ही 59 लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली तितूंतले 17 लोक निवडून येयले. हितून कांयच फटींगपणां ना. 17 लोकांतले आतां ही कमिटी जी आसा चालू आसा. आनी हांगा आमी कमिटी काडल्या. पयर महिला कमिटी काडली युथाची कमिटी काडटले. प्रत्येक तालुक्यान कमिटी काडलेली आसा. ग्राम समिती जातल्यो आनी तेच्या नंतर
आतां आमचो मोठो इव्हेंट आसा तो शिश्यवृत्तीचो फुडल्या म्हयन्यात कदाचित जावंक शकता. इतलें सगळें सुरळीत चल्लां आसतना आमी पेपरार वचना. आमकां दिशाभूल करपाची ना लोकांची. लोक आमच्या समाजात जे कितें जाणा तांकां सगळें खबर आसा आनी तेणी प्रत्येकान आतां आमच्या अध्यक्षान सांगले ते प्रमाणे जर सर्टिफिकेट चुकून बसून कोणाली हे दोग जाणांची मनसूर सोडून जर गेली आमी कोर्टान वयतले किंवा कंप्लेन करतले आसा तशें रेव्हन्यू डिपार्टमेंटाक सीएम मिनिस्टराक सांगून आमी लेटर करतले आनी सगळे डेप्युटी डायरेक्टराक दितले. फक्त हेच निवडून येयली ती कमिटी आहा तेच तेंची सर्टिफिकेट सिग्नेचर आहा ती वॅलीड जातली. फूट कोण घालता म्हणटा हा? तुम्ही फूट घालता म्हणटा कोण घालता आमचे ना, ना, ना. तशें आय- हा? फूट पळय जी आहा हा. न्हू इतर समाज कोण घालिना आमीच हे आमच्याच समाज आता म्हाका सांग न्हू कोण ते? ना ना आता हो काल कमिटी उपेंद्र गांवकार जो हा. आहा आता म्हाका एक सांग पळया जो व्यक्ती 28 वर्सां समाजाचे कार्य करता हय. आणि डिस्ट्रिक्ट रजिस्टराची आमकां मान्यता मेळटकूच हय. तेका कळ्ळें की आता आपले कांय साधपाचें ना कोर्टान. पयलीं ते इतले ते 5 म्हयने तेंच्यांनी काडले आमी निवडून रयसर. आता तेंचे सारके अशें शिजले की आता आनी कांय जावपाचें ना कित्याक आमकां ऑलरेडी डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन सर्टिफाय केली न्हू कमिटी म्हणटकूच 5 वर्सांक दिली म्हणटकूच तेका आतां कळ्ळें की आनी कांय जावपाचें ना. पळय आमी दुसऱ्या समाजाक दोश दिवन कांय फायदो ना. आमचेच सद्या सारकें ना. आमी जे पळय आहा न्हू तीच एकी सारकी ना. म्हाका एक सांग कमिटीक जेन्ना सेंट्रल कमिटीक जेन्ना मानपाक तयार ना म्हणटा पळय तो उपेन वो असो कोण उपेन रो हांव कितें पुलिशेन भितर पडलेलो एक रात भितर काडले हांवें हांव देवानंद कितें भितर पडलेलो काय आमचे